नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. फोंडा बायपोल इलेक्शन बरें रंगार येयल्लें आसा. ह्या बायपोल इलेक्शनान भारतीय जनता पार्टी, काँग्रेस आनी आम आदमी पार्टी ह्या तिनूय पक्षांनी आपापले उमेदवार देंवयल्ले आसा आनी आज प्रचार एका शिगे पर्यंत पावल्लो आसा. तिनूय पक्षांनी आपापल्या पद्दतीन प्रचार चलयल्लो आसा आनी नेटान प्रचार चल्लेलो आसा. सुरवातीच्या काळान अशें दिसतालें की फोंडा बायपोल इलेक्शनान भारतीय जनता पार्टी आनी काँग्रेस ह्या दोनूच पक्षां मदीं लढत जातली. कारण कित्याक एक चित्र अशें आसलें की भारतीय जनता पार्टीच्या विरोधान सगळे विरोधी पक्ष आसा पळय ते एकत्र जातले आनी एकूच उमेदवार देंवयतले अशा प्रकारचें एक चित्र आसलें. पण अचानकपणान आम आदमी पार्टीन आपलो उमेदवार घोशीत केलो आनी त्या बरोबर एक क्लियर जालें की ही आतां स्ट्रेट फायट उरोंक ना. भारतीय जनता पार्टी आनी काँग्रेस हेंच्या मदीं उरोंक ना जाल्यार ही आतां तिरंगी लढत जातली हें स्पश्ट जालें. भारतीय जनता पार्टीन रवी नाईक हांचे पुत्र बाब रितेश नाईक हांकां उमेदवारी दिल्ली आसा. काँग्रेसीन केतन भाटीकर हांकां आपले उमेदवार म्हणून निश्चित केल्ले आसा. तर आम आदमी पार्टीन गितेश नाईक हाका उमेदवारी दिल्ली आसा. हें चित्र आनी हें बलाबल जेन्ना आमी पळयता तेन्ना एक गजाल स्पश्ट जाता, लढत बरीच जातली आनी कोण जिखतलो हें आज तरी ठरोवप शक्य जावचें ना. आजचे घडीक ह्या प्रश्नांक उत्तर ना. कारण कित्याक तर लढत त्याच पद्दतीची जातली. आतां सर्वसाधारणपणे आमी जेन्ना म्हणटा की भारतीय जनता पार्टी सत्तेर आसा, त्याच बरोबर स्वर्गीय बाब रवी नाईक हांच्या चल्याक भारतीय जनता पार्टीन उमेदवारी दिल्ली आसा. आनी हें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना सादारणपणे एक गजाल लोकां मदीं येता आनी चर्चेक आसा की भारतीय जनता पार्टी सत्तेर आसा, त्याच बरोबर रवी नाईक हांची एक सिंपती आसा आनी ताका लागून भारतीय जनता पार्टी ह्या इलेक्शनाक सरस ठरतली काय कितें. पण दुसऱ्या वटेनच्यान जेन्ना आमी पळयता त्या टायमार काँग्रेसचे उमेदवार बाब केतन भाटीकर हे तितकेच तुल्यबळ उमेदवार आसा. 2022च्या इलेक्शनाक केतन भाटीकर हे उमेदवार आसले, त्याच बरोबर रवी नाईक हे उमेदवार आसले. पण त्या टायमार अशा पद्दतीची तुल्यबळ अशी फायट जाली आनी तातूंतच्यान रवी नाईक हे जिखले. पण सुरवातीक जेन्ना निकाल लागलो तेन्ना केतन भाटीकर जिखले अशा प्रकारचो निकाल जाहीर केल्लो. पण रवी नाईक हांच्यांनी रिकावंटींग मागल्या नंतर ते निवडणूक जिखले आनी ते विजयी ठरले अशा प्रकारचो निकाल जाहीर जालो. आज जेन्ना आमी पळयता परत एकदा केतन भाटीकर हेच उमेदवार आसात आनी त्या सायडींच्यान भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार म्हणून बाब रितेश नाईक आसा. तर दुसरे वटेनच्यान तिसरो उमेदवार जो आसा तो आम आदमी पार्टीचो उमेदवार आसा. आतां सुरवातीच्या काळान एक चित्र आसलें की फोंडा बायपोल इलेक्शनाक स्ट्रेट फायट जातली, सरळ लढत जातली आनी ह्या दोन पक्षां मदीं एक बरी झुंज जातली अशें चित्र आसलें. पण आज जेन्ना आमी पळयता अचानकपणान आम आदमी पार्टीन ह्या निवडणुकीन आपलो उमेदवार देंवयलो कसो. कारण आम आदमी पार्टी निवडणुकी पयलीं सांगताले की ह्या इलेक्शनाक सगळे अपोजिशन आसा ते एक जावंक जाय आनी एकत्र येवन अपोजिशनान आपलो एक कॅन्डिडेट दिवंक जाय. आनी हेचो आग्रह कोणी धरलेलो तर आम आदमी पार्टीचे जे आमदार आसा वेन्झी वेगस हांच्यांनी आग्रह धरलेलो आनी ते परत परत उलयताले की अपोजिशन एक जावंक जाय आनी एक कॅन्डिडेट दिवंक जाय. पण अचानकपणान आम आदमी पार्टीन आपलो उमेदवार देंवयलो. हें अचानक अशें घडलें कित्याक. आनी एक चर्चा आसली ह्या इलेक्शनाक गोवा फॉरवर्ड आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स हे दोन पक्ष आसा पळय ते खंय आसतले. पण तांच्यांनी आपलो स्टँड क्लियर केलो आनी तांच्यांनी सांगलें की ना, आमी हांगासर इलेक्शन लडोवचें ना आनी भारतीय जनता पार्टीक सहकार्य जाता अशा प्रकारचे खंयचेच डिसिजन आमी घेवचे ना हें तांच्यांनी क्लियर केलें आनी ते अलिप्त रावले. आज जेन्ना इलेक्शनाचो प्रचार आमी पळयता त्या टायमार ह्या तिनूय पक्षांनी बरोच एकमेकाक आव्हान दिवपा सारको प्रचार चलयल्लो आसा. आमी जेन्ना भारतीय जनता पार्टीचो विचार करता तेन्ना सदांच आमकां एक दिसून येयला भारतीय जनता पार्टी खंयचेंय इलेक्शन इतक्या सहजपणान सोडिना. आनी हें बाय इलेक्शन जेन्ना आमी पळयता तेन्ना भारतीय जनता पार्टीक आनी सरकाराक हें इलेक्शन बरेच प्रतिश्ठेचें आसा. कारण हें बाय इलेक्शन त्याच बरोबर हो मतदारसंघ भारतीय जनता पार्टी कडेन आसलो, त्याच बरोबर भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसल्या कारणान तेंची प्रतिश्ठा आज पणाक लागलेली आसा की खंयच्याय परिस्थितीन
फोंडा बायपोल इलेक्शन तांकां जिखूंक जाय आनी जेन्ना सत्तेन आसता तेन्ना बऱ्याच प्रमाणात इलेक्शनाक एक जमेची बाजू ठरता आणि जेन्ना जमेची बाजू ठरता त्या टायमार सादारणपणे 10 to 15% किंवा 10 to 20% इतके एक संदी जास्त आसता. 10 ते 20% जास्त संदी असल्या कारणान हें इलेक्शन जें आसा तें भारतीय जनता पार्टीक लागून एक सोयीचें आसा अशें एक चित्र सादारणपणे दिसून येता. पण त्याच बरोबर आमी दुसरे वटेनच्यान जेन्ना पळयता तेन्ना केतन भाटीकर हो एक तुल्यबळ उमेदवार आसा. ताणें फाटलें इलेक्शन लडयल्लें आसा. अवघ्या 100 मतांच्या फरकान ताका हार मानची पडली आनी हें जेन्ना आमी सगळें पळयता आनी परत एकदां सेकंड टायम तो त्याच उमेदीन फुडें वयता. त्याच बरोबर तो आज काँग्रेस पक्षाचो उमेदवार आसा, ज्या पक्षाचे फोंडा मतदारसंघात एक बऱ्या प्रकारची एक वोट बँक ह्या मतदारसंघात काँग्रेस कडेन आसा. आनी हें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना ही फायट इतक्या सहजपणान कोण तरी आपूण जिखतलो अशें म्हणपाक शक्य ना. आज भारतीय जनता पार्टीन आपली पूर्ण ताकद थंय लायिल्ली आसा. मुख्यमंत्री स्वता काम करतात, त्याच बरोबर सगळे मंत्री कामाक लागलेले आसात, तशेंच आमदारूय कामाक लागलेले आसा आनी ताच्या फुडें वचून भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते हांगासर काम करतात. आज जेन्ना भारतीय जनता पार्टी सत्तेर आसा तेन्ना सत्तेर आसलेल्या पक्षाक बऱ्याच फावटी बऱ्योच गोश्टी सोयीच्यो आसता. कारण कित्याक एक तर सत्ता आसता, सत्ता असल्या कारणान लोक बरोबर असतात, तसेच लोकांच्यो कांय अपेक्षा आसता ज्यो सत्ते कडल्यान आसता. तेन्ना बऱ्याच अंशी सत्तेन आसलेल्या लोकांक दिसता की आमी हांगासर जिखू शकता किंवा आमकां जास्त संदी आसा आनी त्या पद्दतीन भारतीय जनता पार्टी कामाकूय लागलेली आसा. पण आज जेन्ना आमी ओवरऑल चित्र पळयता तेन्ना भारतीय जनता पार्टी आनी काँग्रेस हांच्या मदीं जी फायट जातली पळय तातूंत आम आदमी पार्टीचो रोल कितें आसतलो. आम आदमी पार्टीन समजा एक सायजेबल वोट बँक जी आसा पळय ती हालयली जाल्यार ताचे निकाल कितें लागू शकता, हो एक प्रश्न सगळ्यांच्या समोर आसा. आज जेन्ना सादारणपणे आमी फोंड्यांतलें वातावरण पळयता, लोकां कडेन डिस्कस करता किंवा लोकांचे व्यूज कितें आसा हें जेन्ना आयकता तेन्ना आजूय लोक एकूच सांगता, भलेही जरी आम आदमी पार्टी आपलो उमेदवार उबो केल्लो आसा, त्याच बरोबर आम आदमी पार्टीन प्रचार जरी चलयल्लो आसा, तरी केतन भाटीकरा कडल्यान हो विजय हिसकावून घेवप तशें ह्या टायमार इतकें सोंपें ना आनी ह्या टायमार तो अंदाज बांदप तरी शक्य ना. पण आम आदमी पार्टी हांगासर जी मदली मतां हालयतली त्यामुळे निकाल वेगळो लागू शकता अशें लोकांचें म्हणणें आसा. आनी हें सगळें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना एक गजाल आमकां दिसून येता, ती म्हणजे फोंड्यांतलो निकाल लागतलो पळय तो कितें लागतलो. भारतीय जनता पार्टी वटेन लागतलो की काँग्रेसी वटेन लागतलो. आज काँग्रेसपेक्षा जास्त ताकद थंय भारतीय जनता पार्टीन लायिल्ली आसा. पूर्णपणान सगळे वटेनसून सगळे लोक कामाक लागलेले आसा. त्याच बरोबर आतां प्रचारा बरोबरूच सोशल मिडिया वयल्यान एक वेगळ्या प्रकारचो प्रचार सुरू जाल्लो आसा, आरोप प्रत्यारोप सुरू जाल्ले आसा. उमेदवाराची छवी बदनाम करपाचो एक प्रकार जो सुरू जाल्लो आसा पळय तें जर आमी पळयलें जाल्यार एक दिसून येता की एका वेगळ्या टप्प्याचेर हो प्रचार पावल्लो आसा आनी जिखपाक लागून खंयच्याय मुद्द्या पर्यंत आमी पावूंक जाय अशा प्रकारचें एक वातावरण थंयसर तयार जाल्लें आसा. आतां आमी जेन्ना उमेदवार पळयता, रितेश नायक हे पयले फावट इलेक्शन लडयता जाल्यार केतन भाटीकर हांकां फाटलो अनुभव आसा, फाटलें इलेक्शन तांच्यांनी लडयल्लें आसा आनी हें सगळें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना ही लडत आसा पळय ती बऱ्या पैकी जातली. आतां रितेश नायक हाच्या घरान राजकारण आसलें. रवी नायक हे दीर्घ काळ गोंयच्या राजकारणान आसात. आमदार, मंत्री, मुख्यमंत्री पदा पर्यंत ते पावल्ले आसात आनी ताका लागून रितेश नायकान लागसून राजकारण पळयल्लें आसा. राजकारणान आसल्या कारणान लोकांचो संपर्क आसता पळय तो मोठो आसता. त्यामुळे फोंडा मतदारसंघात रवी नायक हे आमदार, मंत्री आनी मुख्यमंत्री म्हणून आसले. ताका लागून ते लोक जे आसा पळय जे इंटॅक आसा त्या लोकां बरोबर रितेशचो संपर्क बरो आसा. त्याच बरोबर रितेश नायक आज भारतीय जनता पार्टीचो उमेदवार आसा आनी सरकार भारतीय जनता पार्टीचें आसा. त्याच बरोबर भारतीय जनता पार्टी इलेक्शनाक खूब सिरियस घेता आनी त्याच पद्दतीन इलेक्शनां लडटा. त्यामुळे ही जमेची बाजू आज आसा ती रितेशा कडेन आसा. दुसरे वटेनच्यान फाटले फावटीक केतन भाटीकर हो एमजीचो उमेदवार आसलो, मगो पक्षाचो उमेदवार आसलो. आज मगो पक्ष भारतीय जनता पार्टी बरोबर युतीन आसा आनी मगो पक्षान पयलींच एक क्लियर भुमिका घेतली की आमी हें इलेक्शन लडोवचें ना. आनी जर
केतन भाटीकर जर इलेक्शन लडोवंक सोदता जाल्यार ताणें स्वताचो निर्णय घेतला. अशा प्रकारची भूमिका मगो पक्षान घेतली. त्यामुळे शेवटी निरुपायान केतन भाटीकर हाणें काँग्रेसची वाट धरली आनी काँग्रेसीन ताका उमेदवारी डिक्लेअर केली. पण हें सगळें जरी आमी पळयलें जाल्यार एक गजाल हांगासर आसा. भारतीय जनता पार्टी, तांचे मंत्री, आमदार, मुख्यमंत्री हांकां इलेक्शनान खंयचे खंयचे हातखंडे अवलंबूंक जाय हें तांकां सारकें खबर आसा. खंयच्या गोश्टीचो अवलंब करूंक जाय हें तांकां सारकें खबर आसा. त्यामुळे ह्या इलेक्शनाक खंयचे गेम प्लान करप, कोणाक आपले वटेन हाडप हाचें बरें ज्ञान हें तांकां आसा. त्यामुळे काँग्रेसचो उमेदवार जरी केतन भाटीकर आसलो तरी सुद्दां केतन भाटीकर हेचें काम जें आसा पळय तें बरेंच वाडलेलें आसा. आनी हें सगळें आमी जेन्ना पळयता तेन्ना एक गजाल क्लियर कट दिसून येता की इलेक्शनान बऱ्यापैकी तुल्यबळ लढत जातली ती जातली. त्याच बरोबर हें इलेक्शन कोण जिखतलो हें आतां सांगप शक्य जावचें ना. मध्यंतराच्या टायमार एक गोश्ट जाली हांगासर. जो अपूर्व दळवी, भारतीय जनता पार्टीचो सिनियर कार्यकर्तो, हाचे जे समर्थक आसले तांच्यांनी फोंड्यान बोवाळ घातलो. ज्या टायमार रितेशाक तिकेट डिक्लेअर केली तेन्ना तेंच्यांनी बोवाळ घातलो आनी तांच्यांनी प्रश्न केले की खंयच्या आदाराचेर ही उमेदवारी तुमी दिली. तेंच्यांनी सरळ म्हणटा तशें भारतीय जनता पार्टीचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नायका पर्यंत तांणी प्रश्न उपस्थित केले. ताच्या नंतर बरोच बोवाळ जालो. अपूर्व दळवीक विचारलें की हे बाकीचे जे कार्यकर्ते आसा पळय तांचें म्हणणें हें आसा. मिडियांनी ताका प्रश्न केलो की तुज्या कार्यकर्त्यांचें म्हणणें अशा पद्दतीचें आसा. जाल्यार अपूर्व दळवीन तेन्ना भुमिका घेतली की आपणाक खबर ना तांचें म्हणणें कितें आसा आनी तांचें मागणें कितें आसा, पण आपूण मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या कडेन उलयतलो आनी कितें आसा तें डिसिजन घेतलें. ताच्या नंतर अपूर्व दळवी, मुख्यमंत्री हांची मिटींग जाली आनी अपूर्व दळवीन माघार घेतली. आतां तांच्या मदीं खंयच्यो गोश्टी जाल्यो किंवा तेंच्यांनी कशा पद्दतीन अपूर्व दळवीन माघार घेतली हें मुख्यमंत्री आनी अपूर्व दळवी हाका खबर आसा. पण तरी सुद्दां हांगासर मदीं एक गोश्ट आसा. जे कार्यकर्ते अपूर्व दळवीक लागून येयल्ले थंयसर आनी तांच्यांनी अपूर्व दळवीक लागून लढाय मारली आनी तांच्यांनी एक भुमिका घेतली की खंयच्या आदाराचेर तुमी ही तिकेट दिली. अशा टायमार त्या कार्यकर्त्याकूय प्रश्न पडला आसतलो की अशें कितें जालें आनी अपूर्व दळवीन माघार घेतली. आतां हे सगळे अंतर्गत प्रश्न आसा. ही लढत आसा ती बरीच तुल्यबळ लढत आसा आनी ह्या लढतीन भारतीय जनता पार्टी आनी काँग्रेस ह्या दोगांची प्रतिश्ठा पणांक लागतली. हे दोनी उमेदवार जे आसा तांकां इतक्या सहजपणान विजय मेळचो ना आनी विजय जर मेळटलो जाल्यार तशा प्रकारची आंखणी करची पडटली, तशा प्रकारचें मॅनेजमेंट करचें पडटलें, तशा प्रकारची स्ट्रॅटजी लावची पडटली आनी विजय खेचून हाडचो पडटलो. आतां मदलो मुद्दो आसा तो आम आदमी पार्टीचो. आम आदमी पार्टी कितें करता, कितके वोट काडटात आनी कोणाचे वोट काडटा हें पळोवप म्हत्वाचें आसतलें. आतां जेन्ना फोंड्याचो विचार आमी करता तेन्ना सादारणपणे 7 ते 7.5 मतां जी आसा पळय ती बिगर भोवमंतकीयांची आसा आनी ही वोट बँक आहा पळय ती मोठी आसा. आनी ही वोट बँक जो कोण मॅनेज करूं शकतलो तो विजयी जातलो अशा प्रकारचो एक सूर थंयसर आसा. पण समजा ह्या सगळ्या गोश्टींनी एक सायजेबल वोट आम आदमी पार्टीन काडले आनी जर त्याचो फटको काँग्रेसीक किंवा भारतीय जनता पार्टीक बसलो जाल्यार एक गजाल क्लियर जातली की हे मदलें जें राजकारण जालें आम आदमी पार्टीचें तें एक निर्णायक राजकारण ठरलें म्हणून. पण आज आमी हांगासर एकूच म्हणूं शकता, बायपोल इलेक्शन बरेंच अटीतटीचें जातलें. काँग्रेस आनी भारतीय जनता पार्टी हांच्या भितून एक तुल्यबळ आनी निकराची लढत जातली आनी ह्या लढतीन जो कोण वोटरांक आपणा कडेन आकर्शीत करूं शकतलो, वेवस्थीत मॅनेजमेंट करूं शकतलो, स्ट्रॅटजी लावूं शकतलो, प्लानिंग करूं शकतलो तोच उमेदवार हांगासर जिखतलो. आनी फोंडेकारांकूय एक उत्सुकता लागलेली आसा की ह्या फावटीक काँग्रेस जिखतली की भारतीय जनता पार्टी जिखतली हें तांकां पळोवंक जाय. अशा प्रकारचो सूर फोंडेकारां मदीं व्यक्त जाता आनी येत्या कालावधीन हें चित्र अदीक क्लियर जातलें की खंयचो उमेदवार सरस आसा हें येत्या कालावधीन ठरतलें. धन्यवाद.